की जे पळयत जाल्यार आनी खंय तरी असले जेन्ना ओपन सोसायटीज असता जो ओपन स्पेस असता तातूंत अशी फॅसिलिटीज आसप ह्यो खंय तरी गरजेची असता. जशें आमी प्रत्येक कडेन पळयता पणजे मडगांव खंय खंय वता जेन्ना अशी कम्युनिटी असता आनी तातूंत भितर एक ओपन स्पेस आसा. जशें सरान सांगलें की जेन्ना कितें प्लॉटिंग जाता खंय एक सोसायटी तयार जाता तेन्ना कंपल्सरी ओपन स्पेस दवरची पडटा. पूण ही ओपन स्पेस दवरची कित्याक पडटा की भुरग्यांक आनी जाणट्यांक केन्नाय सांजची येवन खंय तरी टायमपास करचो आनी आपले मन खंय तरी त्या एक स्ट्रेस असता लायफाचो खंय तरी टेन्शन असता कोणाक ते खंय तरी ओपन स्पेसीन रावन केन्ना तरी आपले मातशें एक स्ट्रेस लेवल कमी करचो हो प्रत्येकाचो एक एम असता. तेजे खातीर म्हाका दिसता हे एक अत्यंत बरो स्टेप आसा आनी जो सुशांतान घेतला. कारण एज अ कावन्सिलर ह्या नात्यान जेन्ना तो म्हाका अप्रोच जालो तेन्ना हांवें एक सेकंदाचे सुद्धा ताका हांवें कांय विचारूं ना. हांवें ताका सांगलें की तुका जाय तशें करून घे म्हणून. तें हांगा मागता जे आमचे जाणटी आसा तेंच्यांनी संवसार सगळो पळयला. जी तुमी आयज हांगा वयस्कर आसा खंयच्याय गोष्टीचेर केन्नाय कंक्लुजन करचे पयलीं जे मनशाची जो मनीस कितें करपाक सोदता तें एकदां समजून घेवपाक जाय. आनी आमी राजकारण हांगा कोण करपाक येवना आनी हे राजकारण करपाचो हो व्यासपीठय न्ही आनी ही एरियाय न्ही व्यासपीठ राजकारण करपाची. पूण खंय नाल्यार खंय अशी जाता की केन्ना केन्ना ज्यो गोष्टी घडटा ज्यो घडपाक जायना त्यो घडटा आनी त्यो आमच्या हातान नासता. पूण ताजे पयलीं जे आमी कितें करता जे विचार घेवन आमी मुखार सरता जे विचारान आमी हें काम केलां तेजो एक नियाळो घेवपाक जाय खंयचे कंक्लुजनाचेर वयचे पयलीं नाल्यार तेजेर कितें डिसिजन घेवचे पयलीं. इतलेंच हांव मागता.